देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. जें कितें सोम्यांत हांवें घेतलां, तेंच हांवें तुमकां वांटलां. हें म्हज्या उडासाक करा. म्हणून सोम्यान सांगिल्लें, तें सगळें सोम्यान सांपावलाक उगडापें केलें. सांपावलाक कोणी शिसांनी शिकोवन दिवना, बगर सोम्यांत हांवूनच ताणें घेतलें. आनी जेजू क्रिस्त म्हणटा, "हो उंडो, ही काल्च म्हज्या रगतान तिर केल्ली. हो उंडो, म्हजें खरें मांस जावन आसा." म्हणून ताची कूड तो ओपून दिवचें, तो पळयता मात्र न्ही, तें म्हज्या उडासाक करा आनी तो येसर करा. म्हळ्यार हे सकड हो सॅक्रिफीस भेटयल्लो जेजू क्रिस्त परत आम्हा सर्वांकी आपोवन व्हरूंक येता. आमी बरवशाचीं यात्रिकां जावन आसात आनी असलो बरवसो आमचे ते उदेशें करता भाव भयणीनो. वय जेजू क्रिस्तान शिसांचे पांय धुले आनी त्या वेळार थंयसर ताका मोडून ताणें दिलो आनी ताणें सांगलें, "हांव तुका धुवन वेतां. हांवें तुमचे पांय धुले खरे, पूण आज संपूर्ण रितीन हांव धुवंक येतां." आनी तो गुर्त जावन ताणें उंडो मोडलो आनी कालचींतलें तांकां पियोंक दिलें आनी ताणें सांगलें, "त्या कुर्सार हांव तें सगळें संपूर्ण करतां. त्या कुर्सार तो म्हजें रगत वारयता, म्हजें मांस थंयसर वारयता. कित्याक पासून तुज्या बदलाक म्हणून." त्या कुर्सार तांकां दाखोवन दिलें भाव भयणीनो आनी तांकां तें तवळ समजुना. पूण जेजू क्रिस्तान आमकां आज्ञा दिल्या, कितें हें सकड म्हज्या उडासाक करा. केवल बायलो संभ्रम न्ही, बगर ह्या निरीक्षण हांवें करूंक आसा. जेजू क्रिस्त परत येता. वय जेजू मेलो, जेजू पुनर्जीवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. हो आमचो बरवसो जावन आसा आनी जर तर हो बरवसो ना जाल्यार खंडीत आमी कितें करता तें व्यर्थ जावन आसा भाव भयणीनो. जर तर आमी जर तर बरवशाची यात्रिका म्हणून तोंडान सांगून जर तर हो ही निरीक्षा ना जाल्यार जेजू क्रिस्त येता, आम्हा सर्वांक तो आपोवन व्हरता. हें निरीक्षाचें जायचें. आज आमी निरीक्षा खंयच्या वयर दवरता? भलायकेची निरीक्षा आनी कितें सकट संवसाराची निरीक्षा आमी दवरता. पूण ती निरीक्षा आमकां ससनी जिविताक व्हरून पावयना. बगर देवाचें उतार सांगता, केदाळा जेजू क्रिस्त थंय बोवाळ दवरता, तवळ मात्र आमकां ससनीक जिवीत लाभता. ताची पवित्र आत्म्याची मुद्रा आमचे थंयसर मेळटा आनी तवळ मात्र ताचे पासून जियोंक जाता. आनी जेजू क्रिस्त म्हणटा, "हांवें एक तुमकां आदर्श दिला. ते आदर्श तुमी घेया आनी तें करा. एकामेकां वचून तुमी मोग करा." आनी हो जावन आसा आमच्या क्रिस्तांव जिणेचो शेवट. ह्या मोगांत जियेतना मात्र आमकां बरवशान जियोंक साध्य जाता. आनी हो मोग जेजू क्रिस्त मात्र जावन आसा. जेजू क्रिस्तान हर एकल्यांचो मोग केलो. गातान पारादीन करतल्यांचोय मोग केलो. हर एकल्याचोय मोग केलो. कित्याक? ताच्या मोगाची संपूर्णता ताणें करून दाखयली. आज आमी जेजूचे पाटलावदार, जेजू क्रिस्ताचे शिस. आज जेजू म्हणटा, "हांव सेवा करूंक येवना, बगर सेवा करूंक आयलां." वय ताणें सेवा करून दाखयली. त्या पांयदुंच्या त्या वेळार मात्र न्ही, त्या कुर्सा थंय ताणें संपूर्ण रितीन विधेय जावन तें करून दाखयलें. आज तें बलिदान आमी तें नियाळ करया आनी तो येसर तें संभ्रमया. आमेन.